सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हे मिसाचें बलिदान देवाक अर्गां दिवन भेटयला. आपल्याचो 21वो जल्माचो दीस संभ्रमता अलेक्झांड्रिया क्रिस्लिन झेवियर. ताचे पासो देवाक दिन वाचुया आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या भुरग्याचेर आमी मागुया. तशेंच मिसान आमी मागता एडवर्ड मेनेझीस हाच्या आत्म्या पासत दुसऱ्या वर्साचो उगडास करता. ताका आमी सासणाचें जिवीत मागुया. तशें मागुया आंतोनियो साल्दाना हाच्या आत्म्याक आनी हाच्या दिसाक आपल्याचो जल्माचो दीस संभ्रमता लुइजा पेरेरा ताचेय पासत आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळ बाबणीनू देव आमच्या सांगाताक जियेता तो आमच्या बरोबर आसा. तो आमकां बुजवून दिता ताका आमचें पडलोलें आसा. ही देवाचो मोग आनी देवाची ऊब आमी अनुभवूंक ताचो आदार मागुया. सबार पावटी सांडलेले शेड्या भाशेन आमी जियेल्यात. पातकांत आमी रावल्यात. ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. बोगसणें मागून म्हणुया हांव पातकी सगळ्या देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनाची दोन तोंडान विचारून वायट आदारून बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. बसत बाय घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदिदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. आज पवित्र सभा बागेवन आमरोज हाचें समरण करता. ताचे मजतीन आमकां गिन्यान आनी उजवाड मागुया. देवा बागेवन आमरोजा क्रिस्ती बावटाचो शास्त्री आनी दिराती गवळी तुवें केलोय. तुजी पवित्र सभा जाणवायेन आनी दिरान चलोवच्या ताचे ओसरे तुजे काळजा सारके गवळी उपजोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवी जियेतानाच वड चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन.
इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हजे पोरजेक बुजवून दियात, तिका बुजवून दियात, म्हणटा तुमचो देव. जेरुजाल्याच्या काळजा कोडे उलोयात आनी तिका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचे फारीकपण जाले. सगळ्या तिच्या खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास्त तिने भोगली. एक तालो आड्डोता, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्या देवान एक नीट राजमार्ग करून दवरात. सगळी फालकी बरोवन येवदी, दोर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडू दी. सगळी उंच कोडपा सपाट जमीन जाव दी आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचे मैदान जाव दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्या मनशाकुलाक ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली. एक तालो हुकूम दिता, परगट कर, आनी हांवें प्रतिपाल केलो. कितें परगट करूं? आखे मनशाकोल म्हळ्यार तोंड आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता, पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा. उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुजाल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताल्यान बोब मार, भिरांती विणे बोब मार. जुडाच्या नोगरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपले पोदवेन येता. आपल्या बोलान सगळे आपल्या हातान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगळी चिन्नी ताचे फुड्यांत वेतात. मेंढऱ्या राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुरल्यांक उखलता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार तो पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. आमचो जबाब, हो पळय तुमचो देव. बोल दाखोवन तो येता. सगळीं म्हणुया, हो पळय तुमचो देव. बोल दाखोवन तो येता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वखाणात. शेकांचेक प्रितुमे वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना गोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगटात तारोन ताचें. जबाब, हो पळय तुमचो देव. बोल दाखोवन तो येता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विजमिता. परमेश्वर कितलो व्हडतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचे ताचे इतले बेदोरचे. जबाब, हो पळय तुमचो देव. बोल दाखोवन तो येता. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार. नितीची ताची राजवट.
स्वर्ग सगलो आनंद बोगू उल्हासू आखो संवसार खूब बोल्ला दोर्या सागोर आयकुदी ताचो गुणगुण जबाब हो पोळे तुमचो देव बोल दाखोवन तो येता फोला सोयत पिकाळ जमीन भुरकुटू आनंद बोरीत रानांतली सगळी झाडां मुरगोटू खुशाल बोरीत मुनसुबी प्रितुमेची सगळी नीट संवसाराची पोरजांची कोडशाक जोडटी परमेस्वर होबले येता जबाब हो पोळे तुमचो देव बोल दाखोवन तो येता उद्गार Soles sporak, soi, soi, soles sporak, soles sporak, soi, soi. Soles sporak, soi, soi, soles sporak, soles sporak, soi, soi. सोम्याचो दीस लागीं पावला पोळे आमची सोडवण करूंक तो येता Soles sporak, soi, soi, soles sporak, soles sporak, soi, soi. Soles sporak, soi, soi, soles sporak, soles sporak, soi, soi. सर्वेस्पो तुमचे सव्य आसूं तुमचे सगळे मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें तुमकां कितें दिसता कोण एकल्या मनशा कोडे 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सांडून हिणांतली पेल्यान सोल्ल्या तिका सोदूंक वेचोना आनी हांव तुमकां खरें सांगता ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलेल्या 99 शेळ्यां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरल्या एकलो इबाडलेलो सरकार आसल्या तुमच्या बापाक नाका जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता इश्टानो देव जावन आसा आमचो बुजवंडार अदीक करून आमी जेन्ना कोश्टता दुकान आसा तो आमकां बुजवण दिता आनी हाच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रभुच्या वाचपान देव म्हणटा म्हजे पोरचेक बुजवण दियात तिका बुजवण दियात देवाक आमी कोणूय कोश्टवलोली नाकात आमी दुखोवली नाकात ताका आमचें पडलोलें आसा देखून तो आमकां वेगवेगळ्या भासांनी बुजवण दिता आज पवी सभा बायग्योत आमरोज हाचो उगडास कोता सभा धर्मीक उगडास कोता समोर उगडटा आनी तोवूय देवाचे पोरचेक बुजवण दितलो एक गवंडी जालो अदीक करून जेन्ना मिलाना तांचो भीस मेल्लो तांचे भितर झगडी जाल्ल्यो क्रिस्तांव मदीं आनी आर्यन्स आसलेले तांचे भितर झगडी जाल्यो आनी तांचे मदीं उचा मोडाय जाली तेन्ना ती आपल्याक बिशप सोदतालीं आपल्याक जाय ते भाशेन ती वेचून काडूंक तांचे मदें वाद विवाद जाताली आनी असल्या वेळार तांच्या ह्या झगड्यान वाद विवादान आमरोज थंयसर उबो जाता आनी तांचे भितर शांतीकाय जोडून घेता तेन्ना आमरोज क्रिस्तांव न्हय एक यादनीकूय न्हय पूण ताचें हें सगलें स्वभाव पडून ताचें फुडारीपण पडून ताची समजकाय पडून ताची गिन्यान पडून लोकांनी सोबे माजार परगोटलें ताका बिस्मू करचो म्हूण
आनी तो मागीर यादनीक जालो आनी ताका बिशप केलो. आनी जेन्ना तो बिस्म जालो ताणें पयलीं आर्यन हेरजी आसा तांचे भितर क्रिस्ती धर्माचें वायट कितें उलयतात दुसरे वदान वतात ती ताणें नाटक केली. आनी हे भाशेन क्रिस्ती धर्माक क्रिस्तांवपण जेतालीं तांकां तांचे मदें बुजवण हाडली, कम्फर्ट केलें लोकांक. आनी तोच थंयसरूच रावूंक ना पूण आख्खें जिवीत भर ताणें क्रिस्ती धर्माक आसलेल्यांक देवाचें उतर परगोटलें, बरे भाशेन ताची समजवणी दिली, दुखवल्यांक तो पावलो, गरिबां सवें ताणें वावर केलो आनी हे भाशेन देवाची बुजवण तांकां दिवंक तो वावुरलो. मुखार भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता 100 शेळयो बऱ्यो आसलेल्यो, सांडूंक नासलेल्यो, पूण एक सांडलेली आसा ताका सोदूंक भोंवता असलो की आमचो देव, कित्याक ताका सगल्यांचें पडलेलें आसा. घोडये 99 शेळयो आमी न्हय, एक सांडलेली शेळी घोडी आमी जायत आनी देव हे सांडलेले शेळीक जो आमकां तो सोदूंक येता, तो आमकां बुजवण दिवंक येता, तो आमकां आपल्या बरोबर दवरूंक येता, तो आमचे सोदीक येता. घोडी आमी एकामेकाक समजना, जो आमचो मोग कोता, जो आमच्या सांगाताक आसा, आमी चुकता तेन्ना, आमी वायटान पडटा तेन्ना, आमी दुखान आसता तेन्ना घोडी हो मनीस हो मनशां आमकां समजूंक पावनात, आमकां आपल्या लागीं दवरिनात, आपल्या बरोबर ते रावंक दिनात. वो आमी सांडल्या जाल्यार उदीकूच सांडूंक आमकां दूख दिवंक ती प्रयत्न करतात, पयसायतात, धांवडायतात, पूण देव असलो न्हय. देव जावन आसा आमकां बुजवण दिवपी. मुखार भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान देवाचें हें देणें अणभवया. फुडें आमी सांडल्यान देव आमच्या सांगाताक आसा, वळखुया. ताची कृपा आमचे सवें जिवाळ करुया. मिसाचे भेटेंतल्यान आनी साक्रामेंतांतल्यान, देवाच्या उतरांतल्यान आनी वेगवेगळ्या मनशां वरवीं होच देव आमकां पावता आनी आमकां बुजवण दिता. हें देवाचें देणें आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक उक्तें मन आनी काळीज हे विधीचेर आमी दवरुया. भेटवणेक आमी गायन गावया. देणी आमची C14 पान 30 आनी 4, C14 पेज 34. देणी आमची भेटोवंक हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां दुखोर पिता, स्वीकार करून रातून मागता. गोवा उंडो आंध्रा समोर विका, आमचे सुतू सोबे डोळिना, मानून घेवून विनोद करता. म्हज्या बाबणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सो पदवीधरा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोव मोगाळ बापा, तुज्या नांवाची मोहिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान बागेवन अमृताचें मन आनी काळीज बावाटाच्या उजवाडान भरलें. ह्या पवित्र यज्ञाचे भेटोवणे वरवीं त्याच उजवाडान आमी भरूं. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी हे करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाचे देवा सोर काळीसो तांजे क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमरो तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समरभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय ताचे पुण्यामोन जिवीत आमकां दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बाबा करोसम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरून ससूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मुडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें मोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलीं हें म्हज्या उगडासाक करात दुसरो जबाब दिवन आमी बाबा ताचो गुडपर घोटुया सोम्या जेसू आमी हो उंडो खाता आनी एक आसितले पियेता तितली पावटी तूं मोय बाबान हे सोर आमी तुजें मरण परगोडटा बाबा जेच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूची कास समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कोणां रोगो शेवतले आमां समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बाबा साहेबा फिलीप आमचे बी साहेबा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनः जिवंतपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यांत ते आमचे भाव भयणीची इकाकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापलो वाडदीस संभ्रमतेल्यांची ग्रेसलीन आमचे भयणीची आनी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुवार मारिये देवाची आनी आमचे माय सांगाती तिचो पोती बाग्यून जुजे बाग्यून दोनदूत बाग्यूंत आंब्रोज आमचो आस्कारी बाग्यून मिगेल आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देव जोनस आमचो बुजवंडार
तो आमकां बुजवण फावो करता. आमच्या प्रस्नांक तो जबाब दिता. आमच्या दुखान तो आमचे बरोबर आसा. आमकां सांगात करता. हे देवाचे कृपेन आमी वाडूंक आदार मागून जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकवल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणी पडूं दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळल्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत गोठाय सवस्काय भलायकी पेकोवणी आमकां दी सर्गीच्या सुखाक. आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बाबाटान बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. जेजून आमच्या सम्यान आपल्याचे सांग शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती दिता म्हणटा. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेन्ना राजवट चलयता सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोम्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिळे संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती. हो तो जो जेजू आमचो सर्वंडा, जो आमचे सोदीक येता, आमकां बुजवण दिता. सगळ्या विस्वासान ह्या सर्वंडाराक येता ती सुभागी. सम्या तो म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना, पूण त्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या कारजांनी शेवताना आमी गायन गावया. मोगाट जेजू यो तू यो डी 30 पान 64 डी 31 पेज 64. मोगाट जेजू यो तू यो Mama boyrin bekliyor yo. Mogar Jesu'yo duyo. Mama boyrin bekliyor yo. Çivittam çaravun yo. Çivittam çemundum yo. Mogar Jesu'yo duyo. Mama boyrin bekliyor yo. Orday tuji bituti, usoram kahar tuji, soto suzon kani, favoditli bolaki. Orday tuji bituti, usoram kahar tuji, soto suzon kani. Favoditli bolani, mogar Jesu'yo, Baba boyning bekliyorum yo. Mogar Jesu'yo, Baba boyning bekliyorum yo. Karzanam çaravum yo, çivittam çemutlum yo. Mogar Jesu'yo duyo, Baba boyrin bekliyorum yo.
उबी रावया प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, अमरो दितोल्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. ताचे गोठायेन आनी बागयोत अमृताची देख घेवन दिरान आनी तुज्या मोगाच्या मार्गान दावी वचून आनी स्वर्गार अमोल जिविताची जेवणाची उतरावर्ती गोडसाण सुपर्णायेन भोगूंक सासनाक आमी दादोशी जावं पावो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. फाल्यांच्या दिसाक आमी इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीची परब संभ्रमता. मिसां सदांचे भाशेन आसतली 6:30 आनी 7:30. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार बाळका तुये शेवटाचे गायन गावया. G3 पान 9 आनी 8. G3 पेज 98. Christi lokauneta, markat poluk sota, natala kodota, solki onot sota, Christi lokauneta.